आरडीएन नोंद आशिल्ल्या गरिबी रेशी सकयल्ल्या 37,000 घराब्यांक वर्साक 3 फुकट सिलिंडर दिवपाची येवजण पयली मेळटली. तशेंच ज्या घराब्यांची वर्सुकी येणावळ 5 लाखां परस कमी आसा त्या घराब्यांक ही येवजण पयली मेळटली, अशें आरडीए मंत्री गोविंद गावडेन सांगलें. तशेंच हे येवजणेचें अनुदान लाभार्थ्यांच्या थेट एकावंटांत जमा करतले, अशेंय मंत्री सांगता. म्हळ्यार स्कीम इम्प्लिमेंट जातली, is already in process, three cylinders for the BPL. आजपर्यंत फर्स्ट फेजीचेर आमी 37,000 जे बीपीएल फॅमिली ज्यो आज आरडीए भितर एनरोल्ड आसा, तांकां पयलो बेनिफीट मेळटलो आनी जेजे income less than 5 lakhs आसा, irrespective of the caste, community and creed किंवा रिजर्वेशन जे आहा, तांकां सगळ्यांक ताजो बेनिफीट दिवपाचो आमी ठरलेलो आसा. जुनाक आमी इम्प्लिमेंट करता, जुनांतल्यान जातलें. फाल्यां लेट सुद्दां जर जालो न्ही जाल्यार जून म्हयन्या पासून आमी जे तीन जे फ्री सिलिंडर जे आहा वर्साक, ते आमी दितले. आनी डायरेक्टली the amount, आमच्या मुखार एक प्रश्न चिन्ह आशिल्लो की डायरेक्टली बेनिफिशरांच्या एकावंटा भितर आरटीजीएस करचें का एजन्सी भितर घालचें, हो एक क्वेश्चन मार्क आशिल्लो. पण we have decided now benefit will be going to the directly account of the beneficiary by means of RTGS.